म्हणटा पळय ते ह्या दिसांनी विजय सरदेसायचें नांव खूब गाजता, स्पेशली गाजता जेन्ना पॉलिटिकल इश्यून की विजय बीजेपीन वयता काय, बीजेपीन वचपाचो आसा वो वचपाचो आसा, कितें एक्झॅक्टली कित्याक हें जाता तें म्हाका कळना. एक म्हाका दिसता की एसेंब्लीचें सेशन जेन्ना लागीं येता तेन्ना सीइंग माय परफॉर्मन्स इन द एसेंब्ली, पयलींच बीजेपीन येता म्हणून जर म्हणलें जाल्यार लोकांची फुकूच गेली अशें जावंक शकता. खूब एसेंब्लीच्या सेशनाचे पयलीं हो रुमर भायर सरता. ती एक टॅक्टीक आसूंक शकता रुलींग पार्टीची, की मेन मनीस जो आपल्याच्या अगेन्स्ट उलयता तो उलयतोच ताजें फुगूच काडप, पंक्चर करप ताका कितें म्हणून हो आमचोच रे म्हणून. सो लोक मागीर कोण मानचे ना आनी लोकांचो इंट्रस्ट हे एसेंब्लीन वतलो. हें तांची टॅक्टीक आसूंक शकता. फक्त others should not fall prey to this tactic. This time, a section of the opposition Congress party is falling prey for these rumors. So that is something which I find surprising, and there is absolutely no basis for any sort of any tie-up or merging or joining or anything, because no discussion whatsoever has happened. So I don't want to clarify on these things. Some people are speculating by sitting in their homes. Some people are speculating non-entities with political statements. So I don't want to give them credence, and I don't want to give them respect because they don't deserve it. But it's one thing is for sure, that I've been elected to do my job, and I'm doing it to the best of my capacity. In the assembly, you will see that whatever issues that I have planned to raise, and with the type of combination with the section of the opposition party that I do, I will be able to raise most of the issues that I intend to raise in this assembly, although this assembly session is small. आता दुसरो एक इश्यू जावंक शकता की फातोर्डा जे विकसीत भारत म्हणून रॅली करपाक प्रधानमंत्री येता तेन्ना म्हाका मुखेलमंत्र्यान फोन केल्लो आनी ताणें सांगिल्लें की ही रॅली पार्टीचें फंक्शन न्ही, हें सरकाराचें फंक्शन, आनी हे रॅली खातीर ते बस स्टँड मडगांवचो शिफ्ट करूंक सोदताले टू एन ऑल्टरनेट प्लेस. आतां दिगंबर कामतीचें सजेशन तांचें आशिल्लें की जी सवाय भितर 5 रुपयान जमीन एक्वायर केल्ली 1,37,000 स्क्वेअर मिटर्स शेतकऱ्यांची जमीन तांकां डिस्पोजेस करून थंय व्हरून हें बस स्टँड घाल म्हणून शेतकरी तें ओपोज करता. हांव आमदार जावन 12-13 वर्सां जाल्लीं आहा. 13 वर्सां ते शेत रोयतात आनी ते रोवपाक हांव तांकां आदार करता. 1 इंच जमीन शेतकरी दिवपाक तयार ना, हो थंय बस स्टँड व्हरूंक सोदता. मुख्यमंत्र्याकूय खबर आहा की हांव तें ओपोज करता. सो ताणें म्हाका सांगलें थंय आपूण व्हरना, पूण ऑल्टरनेट जागो तूं दाखय. सो ऑल्टरनेट जागो दाखोवप हें म्हज्या इंट्रस्टान आहा आनी म्हज्या मतदारसंघाच्या इंट्रस्टान आहा आनी ते शेतकऱ्यांच्या इंट्रस्टान आहा. ताजे खातीर हांव त्या दिसा शॉर्ट पॅन्ट घालून गेलो दाखोवपाक वॉसिंगान. ते म्हणटा विजयान चार्ज घेतली म्हणल्यार कितें, म्हज्या मतदारसंघान म्हज्या वोटरांचो इंट्रस्ट हांव जर घेवचो ना कोण घेतलो. आनी ते हांवें म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी हांवें दिगंबराच्या हातान दिवंक ना. आनी दिगंबराची सजेशन आमकां नाका, त्या दिगंबराची सगळीं सजेशनां रॅकेटान. हें जो मास्टर प्लॅन म्हणून आहा तें शेतकऱ्यांची जमीन ग्रॅब करपाचें कारस्थान आनी बिल्डरांक दिवपाचें. हाका कापासदार ना लोकां कडेन तें डिस्कस करपाक. वो क्लोज डोरान थंय हातून हॉटेलांनी बसून डिस्कशन करता. म्हाका हांव लोकप्रतिनिधी, निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी, म्हाकाच पयलीं कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. म्हाका आय वॉज नॉट इवन सीन इट. आय एम गोइंग टू रेज दीस इन द एसेंब्ली. सो हे इश्यू खातीर हांव थंय भायर सरलो. आतां भायर सरलो जाल्यार लोक कितें म्हणटा की हो जॉयन जाता नाल्यार कितें आयलो. तुमी इनिशिएटीव घेतला ऑर्गनायज करपाक मिटींग? इनिशिएटीव न्ही रे, इनिशिएटीव घेतला टू शो एन ऑल्टरनेट प्लेस फॉर द शिफ्टिंग ऑफ द बस स्टँड. आय नॉट सपोज टू डू दॅट. इट इज प्रायम मिनिस्टर्स विजीट. नाव इन द बार्गेन आय मेड सम रोड, चौकटीचो रस्तो करून घेतलो आमी. करप ना. अरे एवरी VIP विजीट, ब्रिक्स जेन्ना जाली, लुसोफेनिया जेन्ना जालें, सगळें जें फातोर्डा स्टेडियमाचेर कितें इव्हेंट जाला तेन्ना हांवें म्हजे मतदारसंघाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करपाक हांवें तें युटिलायज केल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता हें करप, हें लोकांक आदार करप. लोकांक पीपल यू सी द रोड्स इन फातोर्डा एंड यू सी द रोड्स एनीवेअर इन गोवा एंड यू टेल मी द डिफरन्स. सो अशें कांयच ना तर. सो देर इज एब्सोल्युटली नो बेसीस फॉर दॅट. कोण तुमकां सांगता कोण? हांव सांगता ना म्हणून. बीजेपींतलो कोण सांगता? मुखेलमंत्र्याक विचारा, बिकॉज ही इज द पर्सन हू स्पोक टू मी. आस्क हिम न्ही वेदर ही हॅज अप्रोच्ड एनी टॉपीक टू मी. सो पॉलिटिक्स कितें, पॉलिटिक्स डायनॅमीक जाता.
कोण आज नितीश कुमारान केल्ले भशेन हे सायडींतल्यान त्या सायडीन ह्यो वस्तू जातात, पूण जर खंयच्यो अश्यो वस्तू जावपाच्यो आहा, हांव लिपून करपाचो मनीस न्ही. आनी असो रुमर रस्त्यार पडून हांव जायनासलें हांव करपाचो आसलें कशें करप तें म्हाका खबर आहा. सो आनी तें हांव तुमकां सांगनासतना कांय करचो ना आनी म्हज्या लोकांक सांगनासतना कांय करचो ना. At the moment that issue does not at all come up, because we are not discussing anything, we are discussing about the assembly. And in the assembly you will see my performance. My performance will be giving you exactly a testimony to where I stand.